कांय दीस फाटीं आमच्यांनी पळयलेलें की एक गार्बेज हॉटस्पॉट जाल्लो थिंगा बागान, specially near the Tito's Lane. जेन्ना पळय लोकलांनी आवाज उठयलो की ते चडान चड गार्बेज थिंगासर दवरपाक लागले, तेन्ना आमी मातशे डिटेलान गेल्ले पळोवपाक. सो आमकां कळ्ळें की it is कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर आहा, गार्बेज मॅनेजमेंट कॉन्ट्रॅक्टर आहा थिंगासर. तो सगळे गार्बेज थिंगा हाडून एक पॉयंटार दवरता आनी इतले इतली घाणी मारता त्या जाग्यार की तो आतां ऑलमोस्ट सोंसडो कसो दिसता. आनी हो लोकेशन आहा पळय तो Tito's Lane, one of the most famous lane, not only state wide, world wide famous lane हो. आनी ते एक 50 मिटर्स सुमार दोरी आहा, थिंगासर ते गार्बेज डंपींग स्टार्ट केला पळय. ते कॉन्ट्रॅक्टरान म्हाका दिसता तांकां एक शिटकावणी दिवचें आनी खंय तरी एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय. नाजाल्यार हे कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा पळय ते सारके जाग्यार येवचे ना. सो ह्यात लागून आमी कलंगूट ब्लॉकाचे मार्फत, काँग्रेस ब्लॉकाचे मार्फत आमी एक मेमोरेंडम घेवन येयल्ले to the health officer of PHC Candolim. So he has assured us that he is going to inspect the site and immediately take action on it. So to tell you the seriousness of this issue, वो पळय आमी ट्युरिजम पळयता ऑलरेडी डिक्लायनाचेर आहा आनी हे पळय ट्युरिजम मेन एपी सेंटराचेर तरी तर हे तरी आमी ट्युरिस्टांक दाखयता. अक्षरशा एक दुखाची आनी लॉजाची गजाल, कित्याक जेन्ना पळय ट्युरिस्ट ते लेनींतल्यान भायर वचोन बिचार वयता, पयलो ताका वास येता, मागीर ताका ती घाणी येवन मागीर ताका तो चित्र येता की हे आख्खो गार्बेज डंप केल्लो आसा हिंगासर. So what are we selling? हे आमी खंय तरी चुकता आनी म्हाका दिसता एक मॅसेज वचोंक जाय टू these particular contractor. नाजाल्यार कितें जाता, खंय तरी आमकां कळता की खंय दोळे धांपून रावलेलो आहा मनीस. सो आमकां एक करप्शनाचो एक रोल दिसती पडटा हितून. नाजाल्यार कोण तरी प्रायवेट मनीस, जेन्ना हांव एक बिजनसमॅन जावन कोण बारीक हॉटेल इंडस्ट्रीन आसा जाल्यार ताका एक भायर तरी तेजे गार्बेज दवरीत जाल्यार पंचायत ताका 25,000 फायन मारता. शेकांचेर तरी तूं बेडीक भायर काडीत जाल्यार थिंगासर 25,000, 25,000 ताका फायन मारता. So why not take action against these kind of elements? तुमी ताका कॉन्ट्रॅक्टाचेर, कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर घेतला पळय आनी काम जरी तर काम करना, आयदर ताका बार करा, नाजाल्यार ताका एक हेवी पेनल्टी दिया, कित्याक फुडें वचोन तें करचें न्हू. कित्याक आमी स्वता डेली वचोन थिंगासर आमी ऑब्जर्व करपाक पब्लिकांक कॅपेसिटी ना. हें म्हणून हांव मागता की हेल्थ डिपार्टमेंटान जे आमचे ऑफिसर आहा पळय, हेल्थ ऑफिसर, तेणेन आमकां सांगलां की इमिडिएटली मंडे वचोन इन्स्पेक्शन करतलो तो आनी तेजेर आमकां एक रिटन रिपोर्टूय दितलो म्हणून. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.